आणि आमच्या काळजातलो मोग हांका या फुलारूपान आमच्या मानेस्तापर्यंत पावूया. हांव मागता आमचे पंच मेंबर मुक्त नायक परत वेळेचो कळाव असल्या कारणान आमच्या मानात एक मंत्री माननीय स्वास्थ्य मंत्री थेमाची माननीय पंतप्रधान नरेंद्रजी मोदी हो संकल्प दवरून मुखार वचपाचें ठरयलां आनी ताका लागून आमचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्या माध्यमांतल्यान सबंद गोंयांत 40 मतदारसंघात
संकल्प अभियान राबोवचें ठरयलें आनी प्रत्येक मंत्र्याक 3 कॉन्स्टिट्युएन्सी दिल्यो गेल्यो आनी त्या प्रमाणे आज आमच्या मडकय मतदारसंघातले 6 पंचायतीचे संकल्प अभियान आज आमी राबयता आनी त्या खातीर माननीय मंत्री जे हेल्थ मिनिस्टर टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग मिनिस्टर विश्वजीत राणे आज आमच्या ह्या मदीं आयिल्ले आसा. आमचे प्रश्न हे सगळे सरपंचांनी तांचे मुखार मांडपाचे आनी त्याचे बरोबर म्हजे बरोबर जिल्हा पंचायत सदस्य हे 27 तारखेच्यान आमचें अभियान चालू जालां. हांवूय दुसरे मतदारसंघात वचून काल आमी कुठ्ठाळे केले, पयर आमी फातोर्डा केले आनी ताचे पयलीं म्हापसा केले आनी त्या प्रमाणे प्रत्येक मनशाक म्हणजे जे मंत्री आसा तांकां ह्यो योजना दिल्ल्यो आसा. कारण लोकांचे जे सर्वसाधारण प्रश्न आसा ते सगळे सुटावे करपा खातीर आनी कमीत कमी वेळांत ते मुखार कशे वतले हे पळोवपा खातीर आमी सगळे हे अभियान राबोवपाचें ठरयलां आनी त्या प्रमाणे आज हांगा माननीय मंत्री विश्वजीत राणे हांगा आयिल्ले आसा. तुमचे प्रश्न हांगा निगडीत जे आसा म्हणजे आज उद्देश विकसित भारताचे ते देशाचे प्रधानमंत्री तुम्ही आज काल पळयल्ले आसतले. आयज इवन कलम 370 स्क्रॅप करपाक हांवें आमच्या महिलांक वचून दाखोवपाचो हांवें प्रयत्न केल्लो. काल 2000 महिलांक पळयल्ले आसा. फुडें आतां 3 दिसां भितर 8000 महिला पळयता. आनी बेश्टे एक अनुभव म्हणून विचारपाचो प्रयत्न केल्लो तुमकां कशें लागलें. तेणी सांगलें आमकां एकदम बरें लागलें. आमकां नशिबान ना की आमी आयनॉक्सान येवन हांवें पिक्चर पळयतले, पूण तुमी आमकां संदी दिली. पूण संदीचो तो एक विशय वेगळो जालो, पूण इतिहास कितें आशिल्लो देशाचो, ह्या देशाक इंटिग्रेशन करपाक कोणी प्रयत्न केलो आमच्या देशाचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीनूच केल्ले आसा. म्हणून आयज काश्मीरान 370 सेक्शन स्क्रॅप करून आयज कोणी तुमी बी थंय वचून कितेंय करूं शकता, वेवसाय करूं शकता. हे सगळें परिवर्तन करपाचें ते गेल्या 10 वर्सांत देशान आमच्या देशाचे प्रधानमंत्रीच्या माध्यमांतल्यान ह्यो गोष्टी घडटा. विकसीत भारताचो फायदो गोंयान कसो जाला. विशय खूब आसता, म्हाज्या मतदारसंघान बी विशय खूब आसता आनी विशय हे सोडोवपाकूच जाय. आनी म्हाका दिसता तुमकां ह्या ज्या तरेचें नेतृत्व लाभलां केन्ना केन्ना नवीन तरेचें राजकारण जाता, नवीन तरेचे लोक येता, पूण तेजे नंतर सांबाळटा कोण मनशाक, एकूच व्यक्ती सांबाळटा तें आमी समजून घेवपाची गरज आसा. आयज म्हाजी घरकान्नी आयज ती आमदार जाल्ली आसा, पूण आमी धडपडटाले लीड काडपाक. आयज धडपडटा आमी मतदारसंघ सांबाळ्ळे, पण तिणी गोंय राज्यान विधानसभेन इतिहास करून लोकांनी महिलांनी झाडून मतदान करून तिका भोवमतांनी तिका विधानसभेन धाडले. कित्याक तांकां नवें कितें तरी जाय आशिल्लें त्या काळार. म्हाज्या वडिलांन जें कितें केलें हे गोंया खातीर केल्लें आसा. कदंबा महामंडळ पासून तरेतरेचे गोश्टी एका म्हणटा विकसीत गोवा म्हटल्यार विकसीत भारत. आयज मुख्यमंत्री म्हणटा स्वयंपूर्ण आत्मनिर्भर भारत आनी स्वयंपूर्ण गोवा. हे सगळ्या गोश्टीक म्हत्व आसता. प्रत्येक नेतृत्वाक वेगळ्या तरेन आपलो राज्य चलोवपाचो तेंच्या मनान आसता. त्याच तरेन सुधीर ढवळीकराच्या माध्यमांतल्यान आपलो मतदारसंघ आनी गोंय राज्यान तेंचो भरपूर अनुभव आहा. जे कितें घडपाक जाय, जे कितें घडोवंक जाय तांणी करून दाखयल्लें आसा. आमच्या मतदारसंघान बी तेंच्या माध्यमांतल्यान जायते गोश्टी जाल्ल्यो आसा. विकसीत भारताचो हे विकसीत भारत तुमी म्हणटले हे विकसीत भारत कितें म्हणटाय परत मिटिंग्स इतले लायता. आयज आमच्या आरोग्य क्षेत्रात आमी म्हणू शकता की विकसीत भारताच्या माध्यमांतल्यान आयज तुमकां 300 कोटीचो टाटा मेमोरियल बरोबर आमी हॉस्पिटल उबें करता. कॅन्सराचे दुयेंस इतले वाडला की आयज गोंय राज्यांतल्या लोकांक जर तुमी पळयल्यार की सगळे लोक धडपडटा की टाटा मेमोरियल हॉस्पिटलान वचून थंय ट्रिटमेंट घेवपाक. आनी जेन्ना दुयेंस घरान येता तेन्ना मनशाक कळटा की बाबा हे दुयेंस म्हणजे कितें, कितलो त्रास ते सामान्य मनशाक जाता. जेन्ना म्हाका त्रास जाता ते तुमी समजूं शकता की आमचे सादारणशे व्यक्ती कितें जाता. आयज 350 कोटीचे हॉस्पिटल उबें जाता टाटा मेमोरियल बरोबर देशाचे प्रधानमंत्रीच्या माध्यमांतल्यान त्यांचे इंटरव्हेन्शनान आमकां ते हॉस्पिटल गावल्या. गोवा मेडिकल कॉलेजाचे SSP हॉस्पिटल एक केंद्राच्या फंडांतल्यान आनी गोंय राज्याच्या फंडांतल्यान आमी ते उबें करता. आयज फॉरेस्टा खातीर बी कितले फंडींग येता ते थंयच्यानूच आनी तेंच्या माध्यमांतल्यान येता. एकाच म्हणटा आमी विकसीत भारत. आयज टावन प्लॅनिंग डिपार्टमेंटांतल्यान नवे गोश्टी आमी फुडें व्हरपाक कारण सामान्य जनतेक गांवांत जो रावता तो मनीस तेजे पर्यंत तो फायदो पावंक जाय. फक्त श्रीमंताक न्हू, काय ठरावीक वर्टिकल काय ठरावीक सेक्शनाक न्हू, पूण गरीब मनशाक बी दिसता की आपलें राहणीमान सुदरूंक जाय. आपले घर आयज संख्या वाडल्या घरान ती संख्या वाडपाक हे सगळ्या गोश्टीक आमी वेगळे तरेन हे सिम्प्लिफाय करून लोकां मदीं व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसूंक जाय. आयज विकसीत भारत म्हणून केन्ना केन्ना हांव पळयता लोक म्हणटा चर्चा विरोधी पक्ष जेन्ना कितें म्हणटा, पूण एक लक्षांत तुमी घेवंक जाय एका कितें तरी एक इतिहास आसा.
एका तरी तर्फे आमी बालवाडी तर्फे रिपेअर करपाक आमी लेटर करता तेन्ना आमकां प्रत्येक 24-25 आमचे मेंबर आसा जेन्ना अर्ज धाडटा तेन्ना आमकां रिप्लाय येता कितें म्हणून तुमी पयशे आमकां दियात की आमी रिपेअर करता म्हणून जिल्हा पंचायतीचे तशें हांव मागतां सगळ्यांना की साऊथ गोवा जिल्हा पंचायत तर्फे आमी लेटर करता प्रत्येक फावट आनी आमकां रिप्लाय येयली साऊथ गोवा आमच्या मेंबरांक की तुमी फंड आमकां दियात म्हणून रिपेअर करपाक हय थँक्यू सर म्हाका आन्सर मेळ्ळें हांव म्हाज्या मेंबराक सांगता आमी लोकांनी आयकलां ही आमची मेसेज आमची सगळे बॉडी पोर्टल आसा बांदोड्यांत मेजर प्रॉब्लेम आसा तो गार्बेज इशू आनी बांदोड्यांत 50% जी लँड आसा ती कोमुलदाक आसा आनी 10 ते 20% लँड आसा गव्हर्मेंटाची आसा हांव सरकारा कडेन मागतां की तेणी आमकां MRI शेडी खातीर कमीत कमी 5,000 जागा दिवची दुसरो विशय आसा तो आमचो गव्हर्मेंट ऑफ गोवा इंजिनियरींग कॉलेजचो ग्रावंड आमच्या बांदोड्या लोकां खातीर ओपन करून दिवचो तिसरो विशय मांडटा हांव तो गोपाल गणपती देवस्थान आनी छत्रपती शिवाजी महाराजाचो फोर्ट आसा थंय पार्किंगचें प्रोविजन करचें कुणय वाडीवाडा म्हणटा ते एक सब हेल्थ सेंटर आसा तर ते सारके मोडलेले आसा तर तुमी ते मातशें एक लक्ष घालून करचे कित्याक एक पत्र तुझ्या सरपंचाच्या लेखनाकडे फक्त म्हाका एक WhatsApp केल्यार पुरो तेज्या म्हाका डायरेक्टराक पूर्ण टीम धाडटा आनी कितें करूंक जाय ताबडतोब आमी करूंक सर दुसरो आनी एक विशय आसा सर आमची कुणय IDC आसा थंय आमकां हें ना सर हॉस्पिटलचे सारकें सर थंय एक जागा आसा ऑलरेडी आमी कंपाउंड बी घातलेलें आसा थंय ते जागो आयडेंटिफाय कर आमी वेदना आमी ऑलरेडी अंडर EMR एमर्जन्सी तयार करपाक आमी घेतल्या सेम मॉडल तुम्ही जागा आयडेंटिफाय केल्यार ताबडतोब आमी करून सर घेतल्या ऑलरेडी तुम्ही फक्त आमकां हँडओवर करा फॉर मॅनेजमेंट ऑफ एमर्जन्सी सर्विसीस ओके सर थँक्यू देव बरें एक आमच्या आगापुरान आयुर्वेद हेल्थ सेंटर आसा आमची बारीक आसा त्या आमची 2000 स्क्वेअर मिटर जागा आसा ऑलरेडी ती आमची एक्सटेंड करून दिवची